हांग उपस्थित असलेल्या सकड बांधवांक हरे कृष्ण. आजी तुमक पुरा ಗೊತ್ತಸಿಲ್ म्हणके गुरुपौर्णिमा व्यासदेवाले जन्मतिथी आणि सनातन गोस्वामीले तिरोभाव डिसअपिअरन्स डे. तशी आजी भागवत पुराण कोंकणी त्यांनी एक भजन संध्या आयोजन केलेलं असं. ताक पुरे जनांक स्वागत आणि सुस्वागत. प्रप्रथम जावनु परम देवोत्तम पुरुष जावन असलेल्या कृष्णाला उडगास करता आशीर्वाद मागता वंदन करताची आणि आमगेले गुरु परंपरे सकड गुरुवर्यांगेले चरणारविंदाक वंदन करताची आशीर्वाद मागताची एस्पेशली आईचे सनातन गोस्वामीले आशीर्वाद मागताची मागीर हांग उपस्थित असेल सकड जनाल वै मालगड्याले पुरे जनाला आशीर्वाद मागताची आयचे सेशन आम्ही स्टार्ट करूया. मंगलाचरण सांगता. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वापदान्तिकम्. वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवम् साद्वैतं सावधूतं परिजनासहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च. हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिका कान्त राधा कान्ता नमोस्तुते. तप्त काञ्चन गौरांगी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामीनिति नामिने. नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य दिशतारिणे. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद. हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा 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 हरे हरे. हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा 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 हरे हरे. हरे कृष्णा. आज हांव प्रेझेंटेशन सांगताची थोडेची सनातन गोस्वामी ಬಗ್ಗೆ सांगता तांगेल ಬಗ್ಗೆ सांगू. ऍक्च्युअली मस्त म्हणा मस्त आसा ते पुरे आयचे सेशनान सांगू जायना. एक एक तांगेले लीला सांगूक ट्राय करता. ऍक्च्युअली हे पीपीटी आमगेले चेडवाल क्लास आसा
गोपाली स्कूल आणि मुकुंदास गीता क्लास म्हणून दोन्ही चलोच आसा ताका केलेलं आसिलें चिके चेडूवांक एट्रॅक्ट जावच्याक म्हणून मस्त पुरे घालेलें आसा ते तांत दोकोन हांव एक्सप्लेन करता आमकां गोत आसिल म्हणके स गोस्वामी आसा षड गोस्वामी म्हण म्हणटाची हंतु सनातन गोस्वामी मोस्ट प्रॉमिनेंट फर्स्ट वन षड गोस्वामीले फोटो हैं हन्नी श्री रूप गोस्वामी हन्नी सनातन गोस्वामी रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामीले तಮ್ಮ 5 ವರ್ಷ ಸಾನ हन्नी भट्ट रघुनाथ गोस्वामी हन्नी जीव गोस्वामी गोपाल भट्ट गोस्वामी रघुनाथ दास गोस्वामी आईचे तिरोभावश्य सनातन गोस्वामी ऍक्च्युली आमकां गोत आसा भगवद्गीतेन आमी पुराय आयकल्यांची कृष्ण आमगेले केदाना अधर्म तांडव जाता आणि धर्म रक्षण करच्याक पुरे येता तशी कृष्णान आयले 5000 वर्ष पुढे 500 वर्ष पुढे चैतन्य महाप्रभू म्हणून भक्तांगेल रूप भक्ताल रूपारी राधा आणि कृष्णाले अवतार जावन आयलेले आसा ओन्ली 500 वर्षा पुढे तद केदन देव येता तदना तांगेल फुल्ल एक परिवार सेट ठेवचे आसा तशी राधेले हेल्पर्सांक अष्टसखी म्हणून 8 जन सखी आसाची तांकां हेल्प करच्याक मंजरीस म्हणून आसाची सांचेल्यो तांतू मेन जावन स मंजरी आसाची हे षड गोस्वामी म्हणलं तांनी हे स मंजरीचे मंजरी हांतू सनातन गोस्वामी लवंग मंजरी म्हणून सांगून सांगितलं आसा अनेक नाव आसा रती मंजरी म्हणून सांगून सो तांगेल बग्गे आजी चिके पळया अनेक शास्त्रांत एक्सप्लेन केलेलं आसा सनातन गोस्वामी चैतन्य महाप्रभुलेची गौरांगालेची एक्सपान्शन म्हणून सांगून आम्ही आजी भजन संध्या आयचे कार्यक्रम मस्त भक्त मस्त कीर्तन्स पुरे सांगू वता आसाची सनातन गोस्वामीने मस्त म्हणा मस्त कीर्तन्स बरयलेले आसा ते मस्त पॉप्युलर ना जनप्रिय जावन ना मस्त रेर जावन आसचे तसं लायक रेर भजन्स पुरे आज आमगेले भक्त लोक सांगू वता आसाची अनेक कसं म्हळ्यार आता उपस्थित आशिल्ल्या पुरे भक्तांक विनंती कसान म्हळ्यार तुम्ही मंची भजन वापस लायक कोन रेकॉर्ड कोर न्हू विथ ट्रान्सलेशन ताजे अनुवाद समेत रेकॉर्ड कोन पेट्टेयाची आमगेल भागवत पुराण कोंकणीचे भजनामृतांत तू घालताची हे मस्त रेर भजन्स आजी आम्ही ऐकू येता जशी आमगेल एक भाग्य हे सनातन गोस्वामीले भजन ऐकूचे ऍक्च्युली आम्ही लेखू पुरो हे भजन आमकां अर्थ जायना बेंगॉली भाशेर आसा केलो पुरे संस्कृतार आसा आमकां अर्थ जायना म्हणून आम्ही लेखच्या पुरो जाल्यार तांणी एक डीप भाव बरोवन आसिल ते आमकां अर्थ जायना जाल्यार वय आम्ही मोणू आमगेल अंतकरण शुद्ध जावन कृष्ण प्रेम प्राप्ती जाता तशें जावन हे पुरे नेग्लेक्ट करचे ना जे कोणेय बेंगॉली भजन कळना म्हणून आतां आमकां सुर्वे भजन सांगू येता आसाची अश्विनी कामत माताजी हांणी म्हणचे भजन श्री जगन्नाथ नीलाद्री शिरो मुकुट रत्न हे म्हण सांगून वेलकम माताजी हरे कृष्ण माताजी श्रील सनातन गोस्वामी रचित श्री जगन्नाथ नीलाद्री शिरो मुकुट रत्न हे भजन सांगू वतास कृष्ण लीला स्तवात उपनस्य श्री जगन्नाथ नीलाद्री शिरो मुकुट
श्याम प्रसिद्ध पुरुषोत्तम श्री जगन्नाथ नीलाद्री शिरो मुकुट रत्न हे प्रफुल्ल पुंडरीकाक्ष लावाब्धिततामृत प्रफुल्ल पुंडरीकाक्ष लावाब्धिततामृत गोटिकोदर मां पाहि नाना भोग पुरंदर गोटिकोदर मां पाहि नाना भोग पुरंदर निजाधर सुधादायिन इंद्रद्युम्न प्रसादित निजाधर सुधादायिन इंद्रद्युम्न प्रसादित सुभद्रालोलन व्यग्र रामानुज नमोस्तुते सुभद्रालोलन व्यग्र रामानुज नमोस्तुते गुंडीचारत यात्रादि महोत्सव विवर्धन गुंडीचारत यात्रादि महोत्सव विवर्धन भक्तवत्सल वन्दे त्वां गुंडीचारत मंडनम् भक्तवत्सल वन्दे त्वां गुंडीचारत मंडनम् दीनहीन महानि च दयाद्रिकृत मानस दीनहीन महानि च दयाद्रिकृत मानस नित्य नूतन महात्म्य दर्शिन चैतन्य वल्लभ नित्य नूतन महात्म्य दर्शिन चैतन्य वल्लभ श्री जगन्नाथ नीलाद्रि शिरो मुकुट रत्नधि श्री जगन्नाथ नीलाद्रि शिरो मुकुट रत्न हे दारु ब्रह्मण घन श्याम प्रसिद्ध पुरुषोत्तम दारु ब्रह्मण घन श्याम प्रसिद्ध पुरुषोत्तम हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण अनुवाद सांगच्यास की आवडना भारी लाईक कोण भारी मला भारी सुश्राव्य जावन सांगितलंस माताजी लाईक कोण ಬ್ಯಾಕ್ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಫಾರ್ ದೇವನ ಬೆಸ್ಟ್ ಜಲ್ಲ ಮಾತಾಜಿ थैंक यू माताजी हरे कृष्ण हरी बोल हरे कृष्ण माताजी मस्त लाईक कोण सांगितलंस आता आम्ही बापा सनातन गोस्वामीला ಬಗ್ಗೆ ಚಿಕ್ಕೆ ऐकून नेक्स्ट भजन कीर्तन ऐकूया
शिला सनातन गोस्वामी ऍक्च्युली आमक पुरे खुशी विषय म्हणारे तन्नी सारस्वत ब्राह्मण हन्नी जल्लेल ऍक्च्युली 1488 ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ 5 ವರ್ಷ ಪೂಡ ತದನ ಹನ್ನಿ ಸಾರಸ್ವತ್ ಬ್ರಾಹ್ಮಣ ಸಿಲೆ ಗೌಡ ದೇಶ ಒತ್ತಾಚಿ ವಚನ್ ರಬ್ಬೋನ್ ಅಸ್ತರ್ ತಂಗೆಲ ಆನ್ಸಿಸ್ಟರ್ಸ್ ಪುರೆ ಹನ್ನಿ ಹಂಗೆಲೆ 5 ವರ್ಷ ಆನಷ್ಟೇ ರೂಪ ಗೋಸ್ವಾಮಿ म्हणून ಹಂಗೆಲ ಅನ್ನಕ ಕೆಲವು ಚರಡು ವಸಿಲೆ ತಂತು ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಜಾವನು ಸನಾತನ್ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಮಲ್ಗಡ ಕಡೆ ರೂಪ ಗೋಸ್ವಾಮಿ मागिरी वल्लभ म्हणा नेक्लस तो मागीर अनुपम गोस्वामी जाता अनुपम दास जाता हन्नी सारस्वत ब्राह्मणाक बेंगॉलान जाल्लेलो आसा आनी हन्नी कसं जाल्लें मस्त भारी बुद्धंत शास्त्र पर शिक्षण तो एकदम बुद्धंत हन्नी सिक्किले विद्यावाचस्पती म्हणून फेमस जावन आशिल्ले सार्वभौम भट्टाचार्य हांगे लगे आणि भारी बुद्धंत हंगे लागी मागीर दोग जण सिक्किले दोनी बाब्बावा लागी सिಕ್ಕುಕ पूरे प्रपंच आदकोन पूरे जण येत आशिले अमक सिकाय म्हण त्या नमने बुद्धंत कसं दिल्यारी लायक कोण हँडल करची कॅपॅसिटी आशिले तशी हांका तदनाचे नवाब कसं नाव ते अल्लाउद्दीन हुसेन शाह म्हण सांगून तो तागेले आस्थानांत काम करू आपयता हांका इष्ट सना हन्नी जाल्लेले ब्राह्मण जाल्लेले तदून दुखून सिक्किल शास्त्र वचून वचून साहेबांचे काम करचे म्हण सांगून तांकां इष्ट आसना तदन नवाब कसं करता तांकां ब्लॅकमेल करता तुम्ही बिनी मेगेला असताना जॉईन जाल्यार हांव हांगा गो हत्ये करता हांगा हिंदूक पुरे मान घालता अशी तशी म्हणून ब्लॅकमेल करू स्टार्ट करतात आनी भिवन नाका नाका चल पुरे जावचे नाका आमी जॉईन जावचे ना जॉईन जाल्ली कुळ्ळे हांकां नांव चेंज करताची आतां नाव चेंज करून साहेबांचे नाव दिताचे आणि सनातन गोस्वामी साकार मलिक म्हळ्यार ट्रेजरर तदनाचे ट्रेजरर जावन आशिल्लो आणि रूप गोस्वामी दाबीर खास म्हळ्यार प्रायव्हेट सेक्रेटरी जावन आशिल्लो व्हडली पोस्टर आशिल्ले मस्त रिच जावनय आशिल्ल्याची जाल्यार वय तांकां एक नमुने जोर मनात एक किळरी म्हणतात एक नमुने जोर आशिल्ले आम्ही चांग काम करतनाच म्हण चैतन्य महाप्रभू मस्त पंतांनी लेटर बरयताची आम्ही कसं करका म्हण सांगून मस्त पंत म्हण मस्त पंत बरयताची रिप्लाय ना कडेरी एक पंता चैतन्य महाप्रभूला रिप्लाय येता त्या वेळी कसं ना एक सेंटेन्स रिप्लाय त्याला कसं म्हण चैतन्य महाप्रभू म्हळ्यार कशी एक वाडीक जाल्लेली बायल तिका अनेक एफेरास म्हण जाल्यार आत्ता असील बामणाक कळनातील म्हणके चलयसता म्हळ्यार आत्ता असील बामणाक लायक कोण सेव करची पेटाक एकय चूक नाशी सेव करलेले पेटाक डाऊट येवचे ना तशी तुम्ही मॅनेज कोण वचका तुम्ही बेस्ट जावन नवा बालकांतू काम कराची पॅरलली बेस्ट जावन कृष्णा कॉन्शियस वय कराची म्हण सांगून सांगिल आसा कसं जाता कशी हांनी तै जावन येताची म्हणून मागीर पळया आता आमकां दोन माताजी हांनी सांगता अशें भजन कृष्ण जन्माष्टमी जाता भद्र कृष्णाष्टमी जाता सॉरी हरे कृष्ण माता। हरि बोल माताजी कंटिन्यू कृष्णा भाद्र कृष्णाष्टमी जाता राजा प्रत्यक्ष संभव मही मंगल विस्तारिन साधु चित्त प्रसादक भाद्र कृष्णाष्टमी जाता राजा प्रत्यक्ष संभव मही मंगल विस्तारिन साधु चित्त प्रसादक महर्षि मानसोल्लास संतोषित सुरव्रज निशित समयोद्भूत वसुदेव प्रियात्मज महर्षि मानसोल्लास संतोषित सुरव्रज निशित समयोद्भूत वसुदेव प्रियात्मज देवकी गर्भसद्रत्न बलभद्र प्रियानुज गदाग्रज प्रसीदासु सुभद्र पूर्वजाव माम देवकी गर्भसद्रत्न बलभद्र प्रियानुज
गदाग्रज प्रसीदासु सुभद्र पूर्वजाव माम् आश्चर्य बाल मां पाहि दिव्य रूप प्रदर्शक कारागारांधकारग्न सूतिका ग्रह भूषण आश्चर्य बाल मां पाहि दिव्य रूप प्रदर्शक कारागारांधकारग्न सूतिका ग्रह भूषण हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हे भजन चरतू ओ कृष्णा रोहिणी नक्षत्राचे भाद्रपदाचे कृष्ण पक्षाचे अष्टमीक प्रकट जालेलो सगळे भूमंडलंतू तुगेले लीली दाखोवचे आयलेलो संतांगेले भक्तांगेले मनांनी हृदय तृप्ती करचे आयलेलो. ओ कृष्णा केदन तू मध्यरात्री वसुदेवल पूत जावन प्रकट जल्लो तुवे महान ऋषीले मनाक संतोष हाडले आणि सक्कड देवता सांक खुशी करून तृप्ती करेसी. ओ कृष्णा ओ दिव्यरत्न ओ देवकीले पूतू ओ बलरामाले भाऊ ओ गद आणि सुभद्राले मलगड भाऊ मिगेल हृदय करी आणि रक्षण करी. ओ आश्चर्यचकित कोरनु काळका कारागृहांतू दिव्य रूप प्रदर्शित केलेलो देवकीले मातृत्वाचे आभरण जावन येलो मिगेल रक्षण करी. हरे कृष्ण. हरी बोल माताजी. सुपर डुपर लाईक कोण सांगेल असं मस्त चंद कोण सांगला आवसनी दुवा नोट करून जावेत माताजी. थँक्यू. आता आम्ही सनातन गोस्वामीला काणी चिके मुखारसूया. हरे कृष्णा. हा उरलेला ऐकत नसेल बा. जस्ट हा ओके सनातन गोस्वामीला कहाणी कंटिन्यू करूया. आता कसं झालंय सनातन गोस्वामी का चैतन्य महाप्रभू मेळका म्हण जोर आशिसिले तशी तांक न्यूज येता चैतन्य महाप्रभू पूरी दकून वृंदावन वत्त संची म्हणतदना हंक जोर मेळका म्हण आशिस्ता. हन्नी केदन अंक मेळ्ळेंची चैतन्य महाप्रभूक मेळ्ळेंची तदನ ಅದಕ್ಕೂನು ತಂಕ नवाब हुसेनाला काम करचे ಬಗ್ಗೆ जोर सोडका म्हणे कसता. रूप गोस्वामी कूडले रिझाईन कोण सोडताची जाल्यार दोग्गांनी ಒಟ್ಟೂಚೆशी काम सोडली म्हणजे जाल्यार कष्ट जाता नवाबाक डाऊट येता म्हण सांगून सनातन गोस्वामी काम सोडण्याची त्यांनी एक रिझन दिताची म्हाका हुशार ना हांव मस्त कालू रेस्ट घेवच्या वत्तस म्हण सांगून हांनी रेस्ट घेताची कितल्याक 5-6 महिने जाल्यार वय वापस येनाची. सनातन गोस्वामी कसं करचे तांगेल घर काम केली तू चंद कोने गुप्त वृंदावन केला ते राधा कुंड कुंड गोवर्धन पुरे असं सनातन गोस्वामीक भागवत मला भारी प्रिय आसिले. असं एक मूड आसिल तदना ते नवाबाला वचून काम करचे इष्ट ना. तो नवाब कसं करता तागेले मिनिस्टर पेटता वचून पळय सनातन गोस्वामी कसं झालं म्हणून मस्त काल दकून आणि म्हणताय सनातन गोस्वामी हेल्थ पुरे समज म्हणून मागिरी ते सोल्जर्स पेटोन पळयल्यार कसं नाही तो नवाब येता आणि सांगता कसं नाही तू येऊ का आमगेलो काम करू का म्हण सांग. तो म्हणता ना म्हाका देवा सेव करचे मात्र इष्ट आणि म्हाका काम करू इष्ट ना म्हणून ना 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 तू यो यो आम्ही थंय ओरिसा वचस ओरिसान तू अटॅक करूस अटॅक म्हणा कसं नाही साहेबांच्या अटॅक म्हणा देवस्थान पुरे वाईट करचे थंय आशिल्ले रायाक मान काडचे असलेच पुरे अटॅक ताका सनातन गोस्वामी म्हणता नाबा नाबा थंय आमगेले जगन्नाथ ओरिसान तू हांव येना ते अटॅक करू का म्हणून तो तश म्हणले म्हण सांगू नवाबा भारी कोप येता. नवाब काण ताका जैला घालता. आता जैला दकून सनातन गोस्वामी कशी एस्केप जाता म्हणून
चिके मागीर ऐकूया. आता तिन्ही जे सनातन गोस्वामीन बरयल्या तसले भजन सांगू येत तसची दीक्षा पै माताजी. श्रीमती दीक्षा पै माताजी यमुना तट संचारिणी. हरे कृष्णा माताजी, तुम्ही स्टार्ट करेत. हरे कृष्णा. यमुना तट संचरी काली अर्ध तीरगा. यमुना तट संचरी काली अर्ध तीरगा. नमस्ते तिशुदग्रस्ते विशार्थ व्रज जीवना. नमस्ते तिशुदग्रस्ते विशार्थ व्रज जीवना. यमुना तट संचरी काली अर्ध जीवना. यमुना तट संचरी काली अर्ध जीवना. अति विस्मित गोपाला कुलानुमित चेष्टिता. अति विस्मित गोपाला कुलानुमित चेष्टिता. जय स्वजन रक्षार्थ निगूढैश्वर्य दर्शका. जय स्वजन रक्षार्थ निगूढैश्वर्य दर्शका. यमुना तट संचरी काली अर्ध तीरगा. यमुना तट संचरी काली अर्ध तीरगा. नमस्ते तिशुदग्रस्ते विशार्थ व्रज जीवना. नमस्ते तिशुदग्रस्ते विशार्थ व्रज जीवना. यमुना तट संचरी काली अर्ध जीवना. यमुना तट संचरी काली अर्ध तीरगा. हरे कृष्ण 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 हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण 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 हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा माताजी, भारी छंद कोण सांगिलस. मधुर भजन मधुर जाऊन सांगिलस माताजी. मस्त मस्त धन्यवाद. हरे कृष्ण. अशी तातवळी आमगेल भजन संध्याक येवनो भजन म्हणका माताजी. हरे कृष्ण. हरे कृष्णा. आम्ही आमगेले सनातन गोस्वामीले काणी मुखातुया. आता कसं जल म्हळ्यारी जैला आमगेले ते नवा लागला. आता सनातन गोस्वामीक रूप गोस्वामी कसं कोण नसता. एमर्जन्सी केसारी पక్కన एस्केप जावचाक म्हण सांगून एक ನಂಬಿಕಸ್ತ व्यापारी लागी 10,000 गोल्ड कॉइन एमर्जन्सी फंड म्हणून दिवन असता. सनातन गोस्वामी कसं करता, जैलर टू फ्रेंडशिप करून जैलराक थोडे दुड्ड दिवन सांगता म्हाका म्हाका ऍक्च्युली गंगे लागी वरी म्हण सांगून.
ಜೈಲರ ಕಶಿ ದುಡ್ಡು ಮೇಳನವ ಲಂಚ ತಶಿ ಗಂಗೆಲಾಗೆ ಬರ್ತ ತದನ ಕೂಡ್ಲೆ ತಕ್ಕಳ್ನಶಿ ರಾತ್ರಿ ವಚನ ಅಸ್ತಚಿ ತಕ್ಕ ಕಳ್ನಶಿ ಸನಾತನ್ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಇಂತ ಗಂಗೆ ಅಂತ ಗುಡ್ಡುನು ಸನೆ ಪೌನು ತಕ್ಕಳ್ನಶಿ ಎಸ್ಕೇಪ್ ಜಾವ್ನು ಕಡೆರಿ ವೃಂದಾವನ ಪೌತಚಿ ಮಾಗಿರಿ ಆ ತೈ ಕಡೆ ರೂಪ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಲೊಟ್ಟು ಮೆಳ್ತಾಚಿ ಕಡೆ ಚೈತನ್ಯ ಮಹಾप्रभुक बनारस ಅಂತೂ ಮೆಳ್ಚಸ तदना चैतन्य महाप्रभु हांक 2 महिनो कंटिन्युअस जावन इन्स्ट्रक्शन्स दिताची त्यांनी 4 इन्स्ट्रक्शन इम्पॉर्टंट सनातन गोस्वामीक दिलेले असत कसं म्हणाली एक भक्ती मार्गाचे रूल्स पुरे कसं असं त्या पुरे तुम्ही प्रचार करका म्हण सांगून ताका त्यांनी हरिभक्ती विलास म्हण फुल्ल रूल्स अशकरका अशकरचना अशकरका अशकरका करचना म्हण मस्त रूल्साचे बुक बरयला मागिरी हो पुण्यक्षेत्र पुरे असना वृंदावनाचे पुरे तदना फुल्ल वृंदावन म्हणल्यार रान प्लेन लँड जाऊन गेलेलं हे पुरे पुण्यक्षेत्र मस्त पुरे तुम्ही फाइंड आउट करून त्याची अभिवृद्धी करका म्हण सांगून कडे तिन्नीचे कसं म्हणाली ते मस्त ते पुरे इम्पॉर्टंट देवस्थान पुरे नाश झालेलं असं त्या पुरे देवस्थान पुरे कोरका बंदुका आणि मूर्ती पूजा स्टार्ट कोरका कडेरी वैष्णव शास्त्र हे करका बरोका म्हण सांगून सांगितलं तशी सनातन गोस्वामी हेच इन्स्ट्रक्शन्स तांगेले हार्ट आदवून तांगे लाईफ लॉंग त्यांनी चढते जाऊन केलेलं काम म्हणारे बरोचे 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 हानी निद्दोचसिले 1 गंटो ना अर्ध गंटो समरा बुक जाग नासिल हांगेल बग्यानी के चड आम्ही हांगे लील पुरे आता नेक्स्ट पळया ताज्या पशी ताज्या पुढे अनेक 4 भजन म्हणचे आहेत तसंची श्रीमती पूर्वी नायक गोपी विश्मपना क्रीडबाला म्हणून एक भजन सनातन गोस्वामी बरेले सांगू येत तसंच हरे कृष्णा पूर्वी माताजी हरे कृष्ण गोप विस्मपना क्रीडा बाला संकतिते हिता गोप विस्मपना क्रीडा बाला संकतिते हिता सम्भ्रान्तनन्द सन्दृष्टा स्मित भिन्न नौष्ट सम्पुटा सम्भ्रान्तनन्द सन्दृष्टा स्मित भिन्न नौष्ट सम्पुटा गोप विस्मपना क्रीडा बाला संकतिते हिता पतितार्जुन मध्यस्था महोलुखल कौस्तुकारसका पतितार्जुन मध्यस्था महोलुखलकारसका गोपसलील सनामध्या नन्दमोचित बन्धना गोपसलील सनामध्या नन्दमोचित बन्धना गोप विस्मपना क्रीडा बाला संकतिते हिता स्वभक्तावत्स्यतादर्शिन् वल्लवीस्तोप नर्तिता स्वभक्तावत्स्यतादर्शिन् वल्लवीस्तोप नर्तिता बालकोर्गिति निरता बहुक्षेप मनोरमा बालकोर्गिति निरता बहुक्षेप मनोरमा गोप विस्मपना क्रीडा बाला संकतिते हिता गोपी अज्ञधरत पिथड़े नवनीतार्थन पातो गोपी अज्ञधरता पिथड़े
नवनीतार्थन पातो व्रजमोहाकर क्रीडा सुध सिंधो नमोस्तुते व्रजमोहाकर क्रीडा सुध सिंधो नमोस्तुते सुध सिंधो नमोस्तुते सुध सिंधो नमोस्तुते। हरे कृष्ण। हरिबोल माताजी, हरिबोल, सुपर. लाईक कोण सांगेल माताजी? चंचल आहे. हरे कृष्ण माताजी, लाईक झालाय. हरे कृष्ण। मग नेटवर्क ची डाऊन असं. हा, हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. ते नेटवर्क डाऊन असेल. आता मी कंटिन्यू करूया. सनातन गोस्वामीला भागवत प्रीती कशी म्हणून सांगून त्यांनी सनातन गोस्वामी सान असतानाची सान चल असतानाची ताक एक पंत स्वप्न पडतके तांक एक पण स्वप्न पडतके एक तेजस्वी ब्राह्मण येऊन भागवत दिवचके तांका आणि म्हणजे की ह्या वाजिलारी तुगेला उद्धार जाता म्हणून सांगून ಕೂಡ್ಲೆ ಸನಾತನ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಊಟ ಇದ್ಕೆ आणि सांगतके अम्मा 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 काही असं बघता बुक दी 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 म्हणतके ताका अम्मा म्हणतकी तू आत्ता उठेल इतले रे आता आणि काही कसं नाही कोणे येन इत्तेश पुरे त्या तुग सोप्प ना म्हणून सांगतके तदंत म्हणतकी ना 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 त्या बदची म्हणून सांगतके तितले भितर अशी उलयतानाची त्यांच त्या स्वप्नांत येयल्या ब्राह्मण तेजस्वी ब्राह्मण ते भायर येतके आणि भागवता सेट हांका गिफ्ट दितके ह्या वाजिऱ्या पुता तूची तुगेले उद्धार जावचे म्हण सांगून ते तदन दखून ते सनातन गोस्वामीक भागवत म्हणल्यारी तांगेले प्राण खंय वचे जाल्यार भागवत घेवन वचे तांगेले कास्ती म्हणाले ते भागवत त्यांनी गोवर्धन परिक्रम करचे असेल त्यो परिक्रम करचे 24 माइल्स ते हॉड परिक्रम करचे भागवत घेवन परिक्रम करचे असेल मस्त वर्ष तान तशी करताची मागीर मागिरी तांक प्राय जाता जाता भागवत उकोळ मारचे जायना के ताका तांणी भागवताक प्रार्थना कोण म्हणजे के तुमकां न्ही हांव उबार वरू जायना तुम्ही फुल्ल मेगेल हार्टान तू बैसाची तुम्ही मेगेल प्राण म्हणून भागवताक सांगून भागवत तांगेल हार्टान तू असून कडे तशीची परिक्रम करचे असेल परिक्रम करताना मस्त लील जालेलं असं अनेक लील नेक्स्ट पळया आता ताजे पशी पुढे अनेक कीर्तन ऐकूया आता कीर्तन सांगू येत असाची माया नायक माताजी सर्वशास्त्राब्दी पीयूष म्हण कीर्तन हरे कृष्ण माया नायक माताजी हरी बोल तुम्ही स्टार्ट कर येत अनम्यूट कर का ऐका ना माताजी ऐका ना मग हा ऐकतच हरे कृष्ण माताजी शाश्वती गंधर्विका माताजींना भागवताचे विषय सांगले स्वाम्याले आम्हा कितली प्रीती म्हणून ताजवेली स्तुती हांव एका सांगता भारी चंद कोण बरयलं असतं स्वाम्यानं सुरवे ताजे अर्थ सांगता संक्षिप्त तरी म्हाका कळत तशी सांगता श्रीला सनातन गोस्वामी रचयित कृष्ण लीलास्तव बुकांतुले हे श्रीमद भागवताची स्तुती स्वामी म्हणतात की हे श्रीमद भागवतम तू वेदशास्त्र रूपी सागरात कोणू घांटून काढले अमृत
सर्व वेदांतुले श्रेष्ठ जावन आशिल्ले सत्फल तू सर्वे सिद्धांत तुले अमूल्य रत्न आणि सर्व लोकांक तू एक दिव्य दृष्टी मुखार सांगताची तू सर्व वैष्णव भक्ताले प्राण हे श्रीमद भागवतम प्रभो तू हे कलियुगाचे अंधकार दूर करचे एक सूर्य आणि तू भागवता रुपारी आंगेल मध्ये येऊन बशिलो कृष्ण परमात्म्याची तशीच मुखार सांगताची हे श्रीमद भागवतम तुगेल पारायण करताना सर्वांक एक परमानंद जाता हे कोण वाजित की तागेल वैरी श्री कृष्णाल प्रीतीचे पावसूच पडता तुगेल सेवा सर्वदा लोक करताची इत्या म्हळ्यारी तू कृष्णालो अवतारूची तशी मुखार सांगताच की हे भागवतम तू मेगेल बंधू संगाती गुरु महदैश्वर्य तूच मेगेल उद्धार करतलो मेगेल भाग्य दैविक आनंद तुका मेगेले आदरणीय प्रणाम तशीच कडेर सांगताची असाधूंक साधू करतले नीच आशिल्ल्यांक उच्च करतले हे भागवत पुराण म्हाका तू सोण घाल नाका तुगेले निर्मल दिव्य जावन आशिल्ले प्रितीन मेगेले हृदयांत तू आनी कंठांत तू प्रकट जावन म्हणून स्वामी विनंती करता ती स्तुती हांव सांगू प्रयत्न करता हरे कृष्ण सर्वशास्त्राभिपीयूष सर्वलोकैक सत्फल सर्वसिद्धान्तरत्नाढ्य सर्वलोकैक प्रद सर्वभागवत प्राण श्रीमद्भागवत प्रभो कलिध्वान्तोदितादित्य श्रीकृष्ण परिवर्तितः परमानन्द पाठाय प्रेमवर्षक्षराय ते सर्वदा सर्वसेवाय श्रीकृष्णाय नमोऽस्तुते मद्एकबन्धो मत्सङ्गीं मद्गुरो मन्महाधन मन्निस्तारक मद्भाग्य मदानन्द नमोऽस्तुते असाधु साधुत्वादायिन् अतिनीचोचताकर हानमुञ्च कदाचिन्मा प्रेमरत्कण्ठये स्फुर हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम
हरी बोल माताजी. कसं एक सुमधुर भजन माताजी. कसं एक मीनिंग असेल माताजी तक्का. भारी लायक कोण सांगला तुम्ही. भारी लायक झालं माताजी. आणि ते ट्रान्सलेशन तुम्ही मस्त लायक कोण ट्रान्सलेट केलेलं असं. तुम्ही इस्कॉनान तो एक ट्रान्सलेशन सेवा घेवेत माताजी. तुमगे लोकल लँग्वेज वोकॅब्युलरी बेस्टच माताजी. किती लायक कोण तुम्ही ट्रान्सलेट केला म्हणून आमची गेल्या खूप भारी लायक झाला. आणि आमगेल पुरे बेनिफिट खातीर हे रेकॉर्ड कोण पेटयाची विथ ट्रान्सलेशन आम्ही भजनामृतन घालताची. किती लायक मीनिंग सनातन गोस्वामीने बरयलेलं असं. दोन कान दोन्ही कान पाहून ऐकू शकता नमने लायक असं. आता आम्ही मुखसुया सनातन गोस्वामीला वृंदावन परिक्रमा गोवर्धन परिक्रमा करताना मस्त पुरे लील जलेलं असं. पूरे आम्ही कव्हर करची ना एक एक मेन लीला कव्हर करया. अत सनातन गोस्वामीक ऍक्च्युली व्रजनाभा म्हणून सांगू न्हू कृष्णाले पणत्र नत्ताले पूत आसिलो तागेला एक मूर्ती आसिले हे आता तुमका दिसताच न्हू मदन गोपाल म्हणून सांगून त्या मदन गोपाल तो अद्वैताचार्याक दिता. ते मस्त पण मस्त कडे लॉस्ट नसता अद्वैताचार्य तांकां मेळनासता. अद्वैताचार्य म्हळ्यार कोण म्हणून गोतच न्हू सगळ्यांक. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभू नित्यानंद श्री अद्वैत म्हणटा न्हू. ते अद्वैताचार्य निमित्त चैतन्य महाप्रभू आयलेले आसा. ते अद्वैताचार्याक हे मूर्ती मेळनासता. तांणी अद्वैताचार्य वृंदावन सोडचे टायमार तांणी हे मूर्ती एक चौबे फॅमिली म्हणून एक असता एक फॅमिलीचे एक ब्राह्मण असता तांक दिवन असता. ते मूर्ती मदन गोपालाले फर्स्ट ते तांगेले चरडू पुरे खेळतच मूर्ती घेऊन एक सनातन गोस्वामी कितले ऑफिस जावाण संसार असल्यार वय त्या घेवची ना. तांणी केन्नाय सनातन गोस्वामीना भिक्ष मागुनूची भिक्ष म्हळ्यार मधुकरी म्हणून सांगताची कसं दिता ते घेवचे. त्या वे कितली घरां गोचवे तिन्नी घरां भिक्ष मागचे आसले. तिन्नी घरांत मागून तांणी कसं दिताची ते नैवेद्य कोण खावचे आसले. तशी एक पंथ कसं जालें सनातन गोस्वामी केन्नाय हे गोवा पीठ घेवचे आसले. गोवा पिठाक थोडे उदक मिक्स करून ते वताक सुकोवचे तातूंत ते भाट आसले. ते भाजूच्याक तवा नासले भाटी म्हण सांगून तेंची नैवेद्य दिवचे आसले. तशें आतां तुमकां फोटोन दिसता ताणें भाटी नैवेद्य करचे गोवा पिठाचे. ताका एक मीठ घालची ना कसं ना प्लेन डेली एकची. सनातन गोस्वामीन इतली पुणी खावची कसला म्हळ्यार तांगेल एक देह म्हळ्यार एक मॅनेज करचे खातीर मात्र विना एक स्वल्प तांकां इंद्रिय तृप्तीचे आश नासले. ताका तांकां म्हणचे गोस्वामी म्हणून. गो म्हळ्यार इंद्रिय. इंद्रियाची इंद्रिय वैरी पराक्रम केलेले तसल्यांक गोस्वामी म्हणचे. तांगेले एक इंद्रिय तृप्ती खातीर कसनय करची ना. एक खाली एक देह मेंटेन करका म्हळ्यार खातीर तांणी ते एक भाटी खावचे आसले. त्यावे सुकडे तदनाद अशी तांणी कितले वर्ष कथा गोस्वामी 43 इयर्स 43 वर्ष अशी खावचे. मागीर एक पंथ कसं जालें हांनी अशी खाता खाताची केन्नाय इतले इतले करून डेली वृंदावन परिक्रम व्हड परिक्रम घालचे आसले. प्लस 1008 1008 ಪ್ರಣಾಮ ದಂಡಾವತ್ ನಮಸ್ಕಾರ ಗಲ್ಚಿಸಿನ ಡೈಲಿ कितले वर्ष 43 वर्ष तांणी डेली अशी प्रणाम घालचे. मेळमेळेल वैष्णवांकय प्रणाम घालचे आसले. दंडावत प्रणाम साष्टांग प्रणाम घालचे आसले. अशी करता आसतना तांणी मस्त मंतार जालेंची एक पंथ. मंतार जाली कुडले तांकां चमकुचक जायना कांय कुडगो जाल्यार हे नमुने व्हडली परिक्रम घालता म्हण एक शपथ घेतिल्लो प्रतिज्ञा घेतिल्लो म्हण सांगून 24 मैल डेली वच्चे आसले. हे पळोवन आमगेले करुणा सिंधू कृष्णाक पाप दिसता. तागेले मदन गोपाल म्हणचे आसले. मागीर ताका मदन मोहन म्हण म्हणचे आसले.
तागेले मदन मोहन दिवस येता जटात दुखून भायर आणि म्हणता हे सनातन गोस्वामी हें प्राय जाला तुका तुका चमकू नीट रब्बूक शकती ना वाड ना आनी चमकना आनी तितली पुरे परिक्रम करना जाल्यार वाड ना म्हण सांगता का तो म्हणटा ना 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 हांव प्रतिज्ञा घेतला हांव म्हगेले देह सोडची पसून अशी परिक्रम घालचेची म्हण सांगता तदना कृष्ण म्हणटा ना वाड ना तूं घालची पूण तितली वाटा हट आस म्हण जाल्यार हांव तुका उबारता तूं तशी वच ताका तो म्हणटा हांव घाल्लेली प्रतिज्ञा उबारून वचची न्ही हांव चमकून वचचें हांव वताची म्हण सांगता ते ऐकून कृष्णाक भारी बेजार जाता तो कृष्ण ताका कसं करता गोवर्धनाची एक शिले काढता आणि त्या पातोर काढता त्या पातोरारी कसं आणि ते राबून तागेले चंद कोण कोळल मारता त्या कोळल मारलेले त्या नमुने मधुर सुमधुर पदाक त्या शील आसना मेल्ट जाता मेल्ट जालेले पेटाक आमगेले टेक्नॉलॉजीन पळयाची आज ते खंयचे एक शिले मेल्ट करचे टेक्नॉलॉजी ना दादान पळय कृष्णान पळय कितली सिंपल कोळल मारन त्या नमुने लायकून सुमधुर आवाजाक गोवर्धन शिले मेल्ट जाता तांतू कृष्ण तागेले चरणारविंदाचे अच्चू घालता अशी चरणारविंद तदना ताजेर गायले ते बॉड आसता न्हू ते जच्चू कडे गायले पाया प्रिंट पुरे असता ते आणि गोवर्धन शिला सनातन गोस्वामीक दिता आणि म्हणता सनातन गोस्वामी तू आणि हे नमने परिक्रमा करचे गतीना तू आता दिल पळे हे शिलेन तू शिलेकची 7 सुत्तू मारी दादाना फुल्ल गोवर्धन परिक्रमाक सम जाय ना म्हण सांगता सनातन गोस्वामी के खुशी जाता कृष्णाक हा सनातन गोस्वामी ಒಪ್ಪಲ್ ನಾವಾಯ म्हण सांगून खुशी जाता हे शिले पळयाचे हांगा दिसताच ना हे ते आजीक वय पळयत आमी हे राधा दामोदर देवस्थानांतू वृंदावनांतू आजीक वय हे शिले दवरलेले आसा हांगा पळय हे कृष्णाले फूट प्रिंट हे राधा दामोदर देवस्थान स्पेशल शिला लोक 7 सगळे गोवर्धन परिक्रम केलेले समान संग हंगेले लीला एक भजन ऐकत तरी पळया आता नेक्स्ट भजन म्हणचे येता सची सूरज माधव प्रभुजी हानी मंच भजन श्री कृष्णस्य कथा सूत्रम हरे कृष्णा प्रभुजी Hare Krishna Mataji, Dandvat Pranam. Thank you. All glories to Prabhupada. Thank you, Mataji. Hare Krishna. Shri Krishnasya Katha Sutram. Hare Krishna. Shri Krishnasya Katha Sutram Yata Bhagavata Kramam Likhyate Shatotara Shata प्रणामानंद सिद्धये श्री कृष्णस्य कथा सूत्रम यथा भागवत क्रमम लिख्यते शतोत्तर शत प्रणामानंद सिद्धये ब्रह्म ब्रह्माणामामि परमात्मनन्दीश्वरेश्वर नानावतार कृत कृष्ण मधुरानन्दपूरद ब्रह्म ब्रह्माणामामि परमात्मनन्दीश्वरेश्वर नानावतार कृत कृष्ण मधुरानन्दपूरद जय कृष्ण परब्रह्मन् जगत्तत्त्व जगन्मया अद्वैत सच्चिदानन्द स्वप्रकाशा शकिलाश्रय जय कृष्ण परब्रह्मन् जगत्तत्त्व जगन्मया अद्वैत सच्चिदानंद स्वप्रकाशा किलाश्रय
निर्विकार परिचिन्न निर्विशेष निरंजन अव्यक्त सत्य सन्मात्र परम ज्योति अक्षर निर्विकार परिचिन्न निर्विशेष निरंजन अव्यक्त सत्य सन्मात्र परम ज्योतिराक्षर श्री कृष्णस्य कथा सूत्रम यथा भागवत क्रमं लिख्यते शतोत्तर शत प्रणामानंद सिद्धये हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे श्री श्री सनातन गोस्वामी पाद की जय जगत कृष्ण प्रभुपाद की जय पिता श्री गौरवानंद हरि हरि बोल हरे कृष्ण माता जी दंडवत प्रणाम हरे कृष्णा सुश्राव्य जाऊन सांगला प्रभुजी मस्त मस्त धन्यवाद भारी लायक कोण सांगला आता आम्ही आमगेले सनातन गोस्वामीले लिहिले मुखारसूया आता एक सान ट्रिप आसा वर्च्युअल टूर आता ऑलरेडी तुम्ही राधा दामोदर देवस्थानाचे आशिल्ले गोवर्धन शिला पळयला आता तुम्ही पळयता आसाची मदन मोहन टेंपल मक्षीची सनातन गोस्वामीले समाधी मंदिर आसा ते आता पळयता आसाची तांगेले प्राण जावन आशिल्ले मदन मोहन सनातन गोस्वामीले प्राण मदन मोहन ते कशे हांगा येयलो म्हण एक सान काणी आसा ते आमी मागीर पळया हे वृंदावनाचे देवस्थानाचे फोटो हे त्या देवस्थाना भितर आसचे मूर्ती होची मदन मोहन राधा मदन मोहन की जय आता तो कशी आयलो म्हण सांगून काणी मुखार पळया ताचे पशी फुडें एक भजन आयकुया आता आमकां भजन सांगू येता सची आमगेले हर ग्रेस राधिका भाव माताजी प्रसिद्ध पायो भजन हरे कृष्णा माताजी हरे कृष्णा माताजी दंडवत प्रणाम शाश्वती गणपतिका माताजी की जय हो सुंदर रूपार तुम्ही आमका हे करतासा माताजी थँक्यू ह्या भजन श्रील सनातन गोस्वामी पाद हांनी कृष्णास्तव हंतू बरयलेलें आसा कृष्णा लीलास्तव हंदुकू प्रसिद्ध मे पयो मग्ना नंदावेशिन पितृप्रिया वरुणालय सांप्र वरुणाभीष्टदर्शन वरुणाचित पदाब्ज वरुणाति प्रसादिता वरुणांग क्षमाकारिन् नंदबंध विमोचना नंदाश्रवित महाआत्म्या गोपज्ञानाति वैभव
गोपसङ्कल्पविज्ञात करुणाकुलमानस श्वलोकलोकसंहर्त गोपावर्गतवर्गदा ब्रह्मारधोद्रभिर्भिष्ट ब्रह्मापादप्रदा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम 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 हरे हरे श्रील सनातन प्राणधन हे जय राधा मदन मोहन राधे श्रील सनातन प्राणधन हे जय राधा मदन मोहन राधे राधे हरे कृष्ण राधे राधे माताजी. हरे कृष्णा. हरे कृष्ण लाईक पण सांगले माताजी. लाईक झालं. हरे मस्त. धन्यवाद माताजी. आता मी सनातन गोस्वामीला अनेक लीला पळया मदन मोहन वृंदावन कश आयलो म्हण सांगून हांव तावळी सांगिलस तो चौबे फॅमिलीक अद्वैताचार्यान दिल्ले. अद्वैताचार्याक ते ऍक्च्युअली मूर्ती आशिल्ले व्रजनाभाले ते अद्वैताचार्याक मेळ्ळेले ते चौबे फॅमिलीन तू तांगेले चेडू वस्ताची तांणी पुरय हे मदन मोहनाक घेवन मूर्ती घेवन खेळचे तावळ म्हणलेले नवे सनातन गोस्वामी केन्नाय मधुकरी कोण जीवन करचे 3 घरा वचून भिक्ष मागचे तशी तांणी वृंदावनान तू येत असताना पळोवच कसं ना चेडू ये मूर्ती लोटू खेळतस ते पळोवन सनातन गोस्वामीक अयो अश करचे नज म्हणा तेश पुरे मूर्ती लोटू खेळची पुरा नाही ताक पूज करका अश करका तेश करका म्हण पूज करचे मेथड पुरे सांगता ते ऐकून ब्राह्मण सांगता वय जायत पल्ली दकोन आम्ही पूज करताची म्हण पुरे सांगता तदना तशी पुरा खेळू दिना पाय दकोन त्या दिवस रात्री सनातन गोस्वामीले स्वप्नांतू तो मदन मोहन येऊन सांगता ए सनातन गोस्वामी हांव ऍक्च्युअली कुशेर आशिल्लो ते चेडू लायकून मेगेलोट खेळतसिले कसो भाव आशिल्ले तांकां तू तांकां मेगेलोट खेळची सोडून एक इतले रुल्स पुरा सांगून गेलो म्हण सांगून ताका इश्ट नातील म्हणके मदन मोहन सांगता त्या दिवसूच रात्री त्या ब्राह्मणाले स्वप्नांत येऊन सांगता ए ब्राह्मणा तू ऍक्च्युअली तू मस्त चेडू आसा ना चेडूआंक कशी पळोवन घेवचे कश्ट जाता आनी म्हाका तू त्या ब्राह्मणा येईल पळय काली सनातन गोस्वामी म्हणून ताका दिवन सोडी म्हण सांगता सनातन गोस्वामी हेर दिवसूच भायर सरता मदन मोहनाक हांव तेश परे पूज करूं सांगिल चूक जाल्ले तांगेला क्षम मागता तांकां खेळू जायत म्हणून परमिशन दिवन येता म्हण सांगून सनातन गोस्वामी भायर सरता तदना तो ब्राह्मण समेत लेखत असता सनातन गोस्वामी आईल कुडले हे मूर्ती काण तांकां दिवन सोडचे म्हण सांगून जाल्यारी सनातन गोस्वामी म्हणचे भितरी हो म्हणता हे मदन मोहन तुमकाची म्हाका स्वप्नांत येवन सांगला म्हण सांगून तदना सनातन गोस्वामी घेवच्याक रेडी ना आसताची तांणी नाका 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 म्हण सांगून घेवन येताची वापस म्हाका येताची त्या दिवस राती वापस सनातन गोस्वामी स्वप्नांत येतानी मदन मोहन येतानी सांगता तू म्हाका स्वीकार करी हांव आनी तू गेलोची म्हण सांगून ताकाची सनातन गोस्वामी नेक्स्ट डे वचून मदन मोहनाक घरा हाडटा सनातन गोस्वामीन रापची कई रुकामळांत थंय रुकामळांत जाका प्रतिश्ठ करून मदन मोहनाक प्रतिश्ठ करून कडेरी तांगेल केन्नाय रुटीन आशिल्ल ना सुके चपाती भाटी चपातीक उदक घालून ते वतान सुकोवचे आशिल्ले एक तेची नैवेद्य करता ऍक्च्युअली ताका घेवचे इश्ट नाशिल्ले लायक ऑपुलंट जावन पूज करका म्हाका ते पुरे जायना म्हणून जाल्यार मदन मोहनान येवन सांगली नवे हांव तू गलोवची म्हण सांगून तशी घेवन येवन डेली तितले नैवेद्य करचे आशिल्ले
कितले दिवस अशी सुकसुके सुकडी चपाती खावन खावन मदन मोहन म्हणटा सनातन गोस्वामी म्हाका केन्नाय असले सुकडी चपाती दिवं नक रे एटलिस्ट मीठ पुणी घाली रे म्हण सांगता सदना सनातन गोस्वामी केन्नाय भागवता कमेंट्री बरोवचें तूं बिजी असचे आनी विंगडाले कमेंट्री वाजूचे तांकां डिस्कशन भागवता डिस्कशन करचे वैष्णव कीर्तन भजन पुरो हंतू बिजी आशिल्ले हांग खंयचे लग्जरींत इंट्रस्ट ना ಕೂಡ್ಲೆ ಮದನ್ ಮೋಹನಾಕ್ सांगता आजी तू मीठ निमगीतस पाय रांदय निमगीता पर स्वीट निमगीता लिस्ट व्हड जाता वता हांव कई दको नाडचें पुराय तुका जाय जाल्यार तूच अरेंजमेंट करी हांव दिवची जाल्यार इतलेची सुकडी चपाती जाय जाल्यार घे म्हण सांगता दादाना कृष्ण कसं करता नुता बेसता कसं उलचना थंयच एक आनीक मॅजिकल इन्सिडेंट जाता थंय यमुना न्हंयतू एक बोटारी रामदास कपूर म्हणून अनेक कडे सांगिल असं कृष्णदास कपूर म्हणा गेल नाव एकलो व्यापारी वत असता तो व्यापारी खंयचे मिठ्ठा व्यापारी तो मिठ्ठा व्यापारी फुल लोड बोन वत असता वत्तान तागेले बोट थंयची स्टक जाता ते सनातन गोस्वामी गुड्ड्या वयर राबचिसले ते गुड्ड्या मुळांत आशिल्ले यमुना न्हंयतला की ते इकडे बोट स्टक जाता स्टक जावन कस कोण तांडल्यार समेत त्या बोट मुखार वचना तदना तो कसं मस्त टेन्शनार असता कृष्ण ते मदन मोहन एक सांचेलेल रूपार येवन सांगता ते वयर एकलो स्वामी आसा तांगेला वचून निमगेल्यारी तांणी तुमकां हेल्प करताची हो वय हा म्हण सांगून कृष्णदास कपूर बायसोन वता ते वयर चमकल कुडले ते सनातन गोस्वामी तांगेला निमगीत सनातन गोस्वामी मगेले बोट स्टक जाला मस्त लोड आसा म्हाका हेल्प करी म्हण वय तू हांग मदन मोहन आस पळय तागेला प्रार्थना करी तो तुगेली इच्छा आशिल्ली पुरे कोण दिता म्हण ताणे प्रार्थना केलेले थोडो जोर गुडगुड बिंचू पावसू यमुना भोर नैलल पेट्टाक हागेले बोट आरामेरी भायर येता म्हाका भारी खुश जाता तो म्हणटा हांव मगेले लोड पुरे आग्रा वचून विकून येवन इल्ली प्रॉफिटान फुल्ल वापस म्हाका शेताची तुमकां सहाय करता म्हण सांगून तशी तो कडेर आग्रा वचून हे पुरे विकता कडेर विकून येवन भरपूर मीठ दिवन आसता कश्टाची मागिरी तो वापस सनातन गोस्वामी लागीं येता येवन म्हणटा म्हाका लायक प्रॉफिट जालेले आसा मगेले दुड्ड पुरे तुकाची म्हण तो म्हणता ये बा म्हाका कसं नाका हांव सन्यासी तू हे मदन मोहनाक एक देवस्थान बांदून दी आम्ही आता पळयले नव्हते राधा मदन मोहन देवस्थान ऍक्च्युली चिचिके विंगड टाइप बांदिलेले मागीर 1600 टायमारी औरंगजेब आणि मुघल्स पुरे वृंदावन अटॅक करून आसिल पुरा देवस्थान मूर्ती पुरे नाश करून वताची तदना ह्या टेम्पल हेचिके डेमॉलिश जालेले आसा ह्या वापस बांदिल्ले आसा ते तदना हो आमगेले मदन मोहन वचून तदन मदन मोहनाक जयपुरा आशिल्ले करौली म्हण एक प्लेस आसा थंयक शिफ्ट करून आसताचे आत मदन मोहनान अशे जयपुरांत श्री श्री राधा मदन मोहन की जय हे थंय आशिल्ले विग्रह आता अनेक काणीची मागीर ऐकूया नेक्स्ट भजन म्हणचे येताची श्रीमती शिल्पा हेगडे माताजी तुंगानीप समारुद्धम हरे कृष्ण माताजी हरे कृष्ण माताजी सगळ्यांके शुभ गुरु पौर्णिमा आणि हांग उपस्थित सगळे गुरुवर्यांक दंडवत प्रणाम सनातन गोस्वामीन बरयलेले कृष्ण लीला स्तवा पुस्तकांतू तुंगानिप समारुद्धम या भजन आसा तुंगानिप समारुद्धम सर्पारद विहारिणम कालिया क्रोधजनकम क्रुधाहि कुलवेष्टितम मोहमग्न सुरत वर्गम शाश्रुगोकुल वीक्षितम महोत्पात समुद्विग्न
व्रजान्विष्ठ गतिं भजे पदचिन्नाप्तमार्गत्वं मृतप्राय स्वबान्धवम् राम रक्षितनन्दादि मुमुर्षु व्रजशोचितम् हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण. या भजनेचे अर्थ अशे आसा वृंदावना लागीं यमुना न्हंय आसा त्या यमुना न्हंयेन तो कालिया म्हळ्यार एक सरोप आशिल्लो तो भक्तिमय आनी सेवा भावेर आशिल्ले व्रजजन कृष्णा लोटू केन्नाय गमतेर आसता आशिल्ले तांकां कृष्णा कळटा की या कालिया ह्या हांगाच्या व्रजजनांक मस्त उपद्रव दिता असो म्हूण तजावन तो यमुना न्हंयतल्या तीरा आशिल्ल्या कदंबा रुखार चोळून त्या यमुना न्हंयेन तो उडकी मारता हंकारार आशिल्लो कालियाक भारी कोप येता आनी तो तागेल पुरा दोस्तां ಒಟ್ಟು कोरून कृष्णाक सल्वसूच्या दत्त म्हूण लेखता जाल्यार सर्वंतर्यामी आनी पूर्ण पुरुषोत्तम आशिल्लो कृष्णाक कोणाच्यान सल्वसूच्या जायना जगन्नाथ आशिल्लो तो कृष्णाल पाया पावली सोदितची तागेल ब्रजजन यमुना न्हंयतल्या येवन पावताची दुःखार आसून रडतची आनी कृष्णानातल्यार तांणी कसं करचें म्हणून लेखून बसताची आनी वृंदावन लिहिलें आमकां कोण दाखयता म्हूण लेखून बेजारारी दुःखारी मनस्ताप करून बसताची आनी तशाण तांणी पळयताची की कालिया स्वरूप तांगेल कृष्णाक तागेल हातान ते घेवन बसला म्हणून पळयताची तांणी अनेक दुःख करताची तशाण नंद महाराज आनी यशोदा मैया भारी दुःखार आसून आनी वांचून प्रयोजन ना म्हणून लेखून दुःख करताची जाल्यार बलराम देव आशिल्लो ताका ह्या भगवानाला बल आनी ताका ताज्यान कसन करून साध्य तस म्हळ्यार विशय ताका खंडीत आशिल्ले आनी ताका विश्वास आशिल्ले की ताका कालियाक सोलोसूच्या ऑर्डर न्हय म्हणून तो कृष्ण त्या कालियाल पुराय विष पुरा काणू ताका सलवून तागेल माथ्यारी राबून उदकांतल्यान वयर येता कृष्ण ताका मारत आशिल्लो दररी त्या कालियाल बायलो वैष्णव भक्त आशिल्ली न्ही ताका तो माफ करता तांणी कृष्णाक श्रद्धेर भक्तीर आनी भावपूर्वक जावन प्रार्थना करताची तशावन आमी आमगेर जिवनान तो भक्तिमय जीवन करून त्या कृष्णा खातीर प्रार्थना करताची मनस्पूर्वक जावन श्रद्धेपूर्वक जावन हरिनाम स्मरण करता आनी हरी कीर्तन करता म्हणून सांगताची तशीची ह्या विषय गुरून साधून आनी शास्त्रांत सांगिल्लें हरे कृष्ण. हरे कृष्ण माताजी हरी बोल हरी बोल हरी बोल सूपर लाइक ट्रांसलेशन माताजी चंजल थैंक यू वेरी मच मस्त धन्यवाद. आता अनेक लील असं ते सांगून नेक्स्ट कीर्तन म्हणजे हांवेची ते अनेक लील कशी म्हळ्यार एकलो आसता भक्त तो शिवाले व्हड भक्त जावन आसता ताका कसं नाही मस्त दुर्बळपण तागेले बायल जोरी ती म्हण आसता तू म्हाका तिका चिका शो ऑफ करचे पिशे आसता ती म्हणटा तू वचून आमकां जावका जाल्यार तितले दुड्डू हाडी हे हाडी कसं नाही वेल्थ पुरे हाडका वस वस म्हण हो शिवाल भक्तू हाका कांय चड कमाई करची इंट्रस्ट ना हो वत्तरान नाका न्ही शिवाले ध्यान कोरून हाका शिवा म्हणटा थंय वृंदावनान तू सनातन गोस्वामी म्हण आस तांगेला बस तांणी तुका अमूल्य जावन आसली दिताची म्हण सांगून तांकां तादंत भक्ताक भारी खुशी येता वा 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 इतली सुलभ म्हण सांगून वृंदावना वताची थंय सनातन गोस्वामीक तांणी लेखून आसताचे अमूल्य जावन दिता सनातन गोस्वामी म्हळ्यार भारी रिच श्रीमंत अशी तशी म्हणून पळयल्यार कई सनातन गोस्वामी कई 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 म्हण निमगून पळयल्यार सनातन गोस्वामी कृपा म्हळ्यार आपचे कडे रे अयो हो कसो दितला बा अमूल्य जालेले म्हणून असो निमगुया म्हण सांगून सनातन गोस्वामीक प्रणाम करून म्हणता हांव म्हाका शिवान पेटयला तुमी कसके अमूल्य जाल्यार दिताच की वय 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 थंय
कोयरामध्ये आसपळे काडी म्हणता ते कोयरामध्ये आशिल्ले टच स्टोन म्हणतात ना चिंतामणी आपळली ते चिंतामणी खंयचे वस्तू कापळारी मोस्टली आयनाक ते कब्बिणाक कापळारी ते लोखंड भांगर जातले तसले एक चिंतामणी आस पळय ते एक कोयरांत आस पळय काडी म्हणटा कोयरांत तसो दिता ताका ते चिंतामणी मेळटा ते पळोवन भारी खुश जाता वाव म्हाका हेंच जावंक आशिल्लें म्हण सांगून तो वता तो पुरे भांगर कोण घेवन मस्त श्रीमंत जाता तागेल बायलेक डाऊट आनीक नाही इतले लायक वस्तू ते सनातन गोस्वामीन कोयरा उडयला म्हणल्यारी ते सनातन गोस्वामीला गाणी की कसकी अमूल्य असं म्हणायला अर्थ नव्हे नाजाल्यार काण कोयरा उडयताच ना नव्हे म्हण सांगून तुम्ही वापस वचाची ते सनातन गोस्वामीला घाटी पयशे अत्यमूल्य जावन असेल घेवन याची हे अमूल्य नाही म्हण सांगता सो वापस वता बघतो वापस वचून सनातन गोस्वामीला म्हणता हे अमूल्य नाही की हाजे पयशे अत्यमूल्य असेल तुमगेला आसतले नाजाल्यार तुम्ही कोयरा बुट्टी कसाला उडयता आशिल्ले तुम्ही दियाची म्हण सांगून म्हणता तदन सनातन गोस्वामी तुगेला आत्ता आस पळय ते चिंतामणी फस्ट काणू उडय ते कोयरांत तू घालन्यो तुका दिता म्हण सांगून सनातन गोस्वामी ताका हरे कृष्णा महामंत्राचे उपदेश करतानी दीक्ष दिता तोची जीवन ठाकूर म्हणून मागिरी फेमस जाता जीवन ठाकूराला एक फोटो आशिल्ले एक मिनिट मस्त कष्टार मेळ्ळा जीवन ठाकूर हानी जीवन ठाकूर म्हणून मागिरी त्या सनातन गोस्वामीले निमित्त हांक दीक्ष मेळ्ळले निमित्त हानी कडेन व्हड भक्त जावन मागीर तांगेले जीवन पर्यंत वृंदावनान तुची भक्ती करून काडताची हांगा एक मेळटा तुमका भजन कुटीर सनातन गोस्वामीले भजन कुटीर ब्रजवासितांनी बांदिलेले तसले आज एक वय तुमका पळोवचे मेळटा हे तांगेले समाधी 1554 अंतू हानी देह सोडून मदन मोहनाक पाविल्ले आसा आज आयचे दिवसू आषाढाचे पुण्यमे दिवसू तांगेले तिरुबाबा दिवसू ते समाधी सुतून मस्त जन ताची आणि परिक्रमाय घालताची सनातन गोस्वामीक रेस्पेक्ट दिवचे खातीर आत आमी अनेक भजन म्हणटास ते राधिकाष्टकम म्हण सांगून हे सनातन गोस्वामीन बरयले बेंगॉलीर आसा राधिका शरद इंदु निंदी मुख मंडली कुंतले विचित्र वेणी चंप पुष्प शोभणी नीलपट्ट अंगे शोभे ताहे आद ओटनी वंदिये श्रीपाद पद्मा वृषभानुनंदिनी तरुण अरुण जीनी सिंदूरे रमंडली यैचे आली मात भारे मलय जगंदिनी भूरुर भंगी मकोटी कोटि काम गंजिनी वंदिये श्रीपाद पद्मा वृषभानुनंदिनी कंजन गंजन दीति बंकिमा सुचाहनी
अंजनारंजितताहे कामसार संदिनी तिला पुष्पजिनीनाथ वेसर सुडोलनी वंदिये श्रीपाद पद्मा वृषभानुनन्दिनी पक्कविश्वफलजिनी अधर सुरांगिणी दशनदादीश्वबीज जिनी अतिशोभणी वसंत कोकिलाजिनी सुमधुर बोलनी वंदिये श्रीपाद पद्मा वृषभानुनन्दिनी कनकमुकुरजिनी गण्डयुग शोभणी रतनमञ्जिर पाये बंकराज ढोलनी केशर मुकुटहार उरपार झोलनी वंदिये श्रीपाद पद्मा वृषभानुनन्दिनी कनक कलश जिनी कुचयुग शोभनी करीबार करजिनी बाहुयुग डोलनी सुललिता अंकुलिते मुद्रिकार साजनी वंदिये श्रीपाद पद्मा वृषभानुनन्दिनी गजा आरिजिनी माज गुरुयानि तस्विनी तापराशोभित भालकनकेर किङ्किणी कनकउलटरम्भा जानुयुग शोभणी वंदिये श्रीपाद पद्मा वृषभानुनन्दिनी हंसराज गतिजिनी सुमंतार चालनी रातुला चरणे राजे कनया सुपंजिनी युगल चरणे शोभे यावकासुरंजिनी वंदिये श्रीपाद पद्मा वृषभानुनन्दिनी वंदिये श्रीपाद पद्मा वृषभानुनन्दिनी वंदिये श्रीपाद पद्मा वृषभानुनन्दिनी हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम
राम राम हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. सनातन गोस्वामी की जय. आता लास्ट आयचे धांचे भजन सांगू येतसची हिस ग्रेस माधव चरण प्रभुजी व्रजनंदकर क्रीड मनोज्ञा. हरे कृष्णा प्रभुजी. माधव चरण प्रभुजी. हरे कृष्णा. हरे कृष्ण. ऑडिबल ना? व्रजानंद कर क्रीडा मनोज्ञ कल भाषण वत्स पालन संचारी न व्रजादूर धराचर. व्रजानंद कर क्रीडा मनोज्ञ कल भाषण वत्स पालन संचारी न व्रजादूर धराचर. रामादि बालका रामा नाना क्रीडा परिच्छड वंशीवदन संस्कट वेणु चित्र स्वनाकर. रामादि बालका रामा नाना क्रीडा परिच्छड वंशीवदन संस्कट वेणु चित्र स्वनाकर. मुरलीवदन श्रीमत त्रिभंगी मधुराकृती क्षेपणी क्षेपण प्रीत कंदुक क्रीडोनोत्सुक. मुरलीवदन श्रीमत त्रिभंगी मधुराकृती क्षेपणी क्षेपण प्रीत कंदुक क्रीडोनोत्सुक. वंशवत्सानुकरण वृषध्वान विडंबन वृषवत्सानुकरण वृषध्वान विडंबन जयोन्योन्यरण प्रीत सर्वजन्तुरुतानुकृत. वृषवत्सानुकरण वृषध्वान विडंबन जयोन्योन्यरण प्रीत सर्वजन्तुरुतानुकृत. व्रजानंद कर क्रीडा मनोज्ञ कल भाषण वत्सपालन संचारिन व्रजाधुर धराचर. हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण. हरे कृष्णा. मस्त लायक पण सांगितलंस प्रभुजी. मस्त धन्यवाद. हाचे अर्थ आता असा अर्थ आता सांगते. वै सांगायचं अनुवाद सांगायचं. हो कृष्णा, तुगेली बाल भाषा ऐकूच्याक सुंदर आणि तुगेली दिव्य वृंदावना लिहिले हर्षोल्लास हाडता. तू तुगेली मित्रांबरोबर वत्सपाल जावन फिरता, पण तू घरान तुला जास्त दूर वचना. बलराम आणि इतर ग्वालबारा बरोबर सुंदर लीली करता वृंदावनाचे गार्डन आणतो आणि वेणू वाजूच्याक तुका मस्त इष्ट जाता आणि ताजेन तू अद्भुत ध्वनी काढता. ओ कृष्णा, तुगेले हे त्रिभंग आकर्षक सुंदर रूप असा. तुगेले तोंडान तू मुरळी धोरण वाजूचाक तू इष्ट करता आणि चंडान खेळच्याक बी तू इष्ट करता. ओ कृष्णा, तुगेले तू आणि तुगेले मित्र वासराले आणि ऍक्टिव्हिटीज अनुकरण करताचे आणि व्हड बैलाल ध्वनी अनुकरण करताचे. तुम्ही तुमगेले मित्राबरोबर कुस्ती खेळच्यान तो आनंद घेताचे आणि तुम्ही सर्व रानाचे प्राणीले ध्वनी अनुकरण करताचे. तुमगेले कीर्ती वाढो. तुम्ही
तुमका जय असो. जय कृष्ण. मस्त धन्यवाद प्रभूजी. लाईक कोण अनुवाद सांगेल असं, लाईक कोण भजन सांगेल असं, मस्त भजन असेल. मस्त धन्यवाद. आणि आता ಸನಾತನ್ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಬಗ್ಗೆ ಮಸ್ತ್ ಪರೇ सांगिल असं तुमका पूरा एक क्विज लिंक पेटायता चॅट बॉक्स म्हण असना थंय तोग एक चॅट म्हण असता CHAT तोग थंय पार्टिसिपेंट्स लागी लॅपटॉपार जाल्यार फोनान ते कडेन चॅट म्हण असता न्हय थंय हांव एक लिंक घालता असं आत्ता तुम्ही खेळ बैसू नकाचे क्विज हे सेशन जाल्ली कुडले खेळाचे आत्ता त्या लिंकार क्लिक करून दवराची म्हळ्यार हे सेशन क्लोज केले कुडले ते लिंक तुमकां मेळना तशें आतां क्लिक करून दवराची 20 क्वेश्चन आसा तुम्ही फास्ट केले तितले तुमकां स्कोर चड मेळटा जाय जाल्यार 2-3 अटेम्प्ट वय कोरयता सो आयचे सेशनान ते टॉपिक्स पुरे आसा हे आमगेले चेडूं क्लासा खातीर केल्लेले गेम तुमगेले कोणे चेडूं आसाची तांकां देवाल ಬಗ್ಗೆ ಭಕ್ತಿ येवका देवाल परे मस्त मस्त काणी कळका भजन कळका श्लोक सिक्का म्हणा आशिल्ल म्हण जाल्यार तुम्ही बाल उत्सव आमची गॅलरी आसा बाल उत्सव ताक घालयता नाजाल्यार मेगेल्या मुकुंदास गीता क्लास म्हण आसा आता ऑनलाईन पुढे वारा 5 दिवस चलतसिले आता हे महिन्याकून वारा 1 दिवस आणि गोपाली स्कूल म्हणून अनेक कंडक्ट करता इस्कॉन शेषाद्रीपुरम दकोन त्यावेळी वारा 1 दिवस असता 1 घंटा ताका तुम्ही ऍड करीत 4 वर्ष दकोन 12 प्लस वर्ष ते चेडवांक घेताची मागीर युथ प्रोग्राम असता तांकां आता त्या लिंकार क्लिक कराची आयचे जाला तितले हांव एक एक लिहिला म्हाका कळले तितले सांगूक ट्राय केलेलं आसा हे अवकाश दिलेला मुरलीधर चरण प्रभुजीक मस्त मस्त धन्यवाद आणि तुमगेले अत्यमूल्य 1.5 गंटो समय दिवन हांगा आयकून बसिल्ले खातीर तुमकां पुरे हृतपूर्वक धन्यवाद आणि कसाने चूक जाल्यार क्षम कराची आता ಮಾತಾಜಿನ ಬೀನಾ ಮಾತಾಜಿನೆ ನಿಮ್ಗಿಲ್ಲ ಎನಿವನ್ ಟೀಚಿಂಗ್ ಫ್ರೀ ಕ್ಲಾಸ್ ವೋಕಲ್ ಫಾರ್ ಅಡಲ್ಟ್ಸ್ ತುಮಕ ಕೀರ್ತನ್ ಸಿಕ್ಕಾವ ಬೀನಾ ಮಾತಾಜಿ ಕೀರ್ತನ್ ಸಿಕ್ಕಾ ಮಂಜಲರಿ Kirtan nahi, see, I normally sing bhajans as well, but no, they ಕೆಲವು ಜನ ಅದು ಸ್ಪೆಸಿಫಿಕಲಿ ಸಿಂಗರ್ಸ್ आणि पुरा ಆ ರಿತ್ಮನಿ ತಾಳಾರ್ ತನ್ನಿ सांगताच नव्हे that feels so blissful. मस्त क्लास असच माताजी तुम्ही खंयची प्लेस तुमका ऑनलाईन जाय की ऑफलाईन जाय की ताजेवर डिपेंड असता राधिका भाव माताजी तुम्ही सांगाच माताजी हा ऍक्च्युली बँगलोर आमचे सो बेंगळुरांत रावचे ओके वय वय हा so I would be fine either ways online if it is very far तुम्ही नाजाल्यार बेंगळुरांत खंय रावचे इलेक्ट्रॉनिक सिटीन तो हा थंय क्लास आसा ना जाल्यार थंय एक डिवोटी आसा थंय शिकयतालो तुम्ही म्हाका कॉन्टॅक्ट करता हांव फुडें इलेक्ट्रॉनिक सिटीन तूं आशिल्ली तशी थंय आशिल्ले भक्तांगेले कॉन्टॅक्ट आसा म्हाका हांव ना तुम्ही मुरलीधर चरण प्रभुलाग निमगून मेगेले नंबर घेवयता हांव तुमकां नंबर पेटयता ऑफलाईन शिकचे ऍक्च्युली बेटर तांगेले ऑनलाईन आसतले पेटयता ओके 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 माताजी तुमगेल कांटेक्ट नंबर आणि तांगेल कांटेक्ट नंबर एकचूर शेअर करताचे चॅटारी हांगानालारी व्हॉट्सएपारी ओके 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 माताजी तुम्ही म्हाका तुमकां मात प्रायवेट मेसेज घालता ओके आनी कोणाक कसं डाऊट आसवा मिगेल नंबर आसा तुमगेलगी म्हळ्यार हांव व्हॉट्सएप ना ग्रुपान हांव तुमकां मेगेल नंबर घालता ओके मेगेल नंबर घाला ओके ओके आनी थँक्यू कोणाक कसं डाऊट आसवा मेळ्ळें थँक्यू खूप धन्यवाद सगळ्यांकय आता मी नरसिंहा प्रेयर सांगून आयचे सेशन समाप्ती करूया
उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं नृसिंहं भीषणं भद्रं मृत्युं नमाम्यहं। श्री नरसिंहा जय नरसिंहा, जय जय श्री नरसिंहा। प्रह्लादेश जय पद्मा मुख पद्मा भृंग नमस्ते नरसिंहाय प्रह्लादलाददायिने हिरण्याकशिपूर्वक्षः शीलाटङ्कानकालये हितो नरसिंहा परतो नरसिंहा यतो यतो यामि ततो नरसिंहा बहिर्नरसिंहो हृदये नरसिंहो नरसिंहमादिं शरणं प्रपद्ये तव करकमलवरे नखाम् अद्भुतशृङ्गाम् दलित हिरण्यकशिपू तनुभृङ्गाम् केशवधृता नरहरिरूपम् जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे, जय जगदीश हरे। जय नरसिंहदेव, जय नरसिंहदेव, नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव। जय प्रह्लाद महाराज, जय प्रह्लाद महाराज, प्रह्लाद महाराज, जय प्रह्लाद महाराज। जय जय प्रभुपाद, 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 जय जय प्रभुपाद। जय जय गुरुदेव, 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 जय जय गुरुदेव। जय राधा मदन मोहन, राधा मदन मोहन राधे। जय राधे कुंज बिहारी, राधे कुंज बिहारी राधे। जय राधा गोपीनाथ, राधा गोपीनाथ राधे। जय राधे, जय राधे, जय राधे, जय श्री राधे। जय कृष्ण बलराम, जय कृष्ण बलराम, कृष्ण बलराम जय वृंदावन धाम। जय गौरा निताय, जय गौरा निताय, गौरा निताय, जय गौरा निताय, निताय गौर हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल, निताय गौर हरि बोल। हरिनाम संकीर्तन की जय, भागवत पुराण भक्त वृंद की जय, श्रील सनातन गोस्वामी की जय। हरे कृष्णा। प्रभुपाद की जय, प्रभुपाद की जय, श्रील गुरुदेव शाश्वती की जय। गंधर्व माता जी की जय। थँक यू सो मच, थँक यू एव्हरीवन. मस्त खुशी जाल्लें इवन आतां तुमगेलें वॉयस आयकोन. टू बी वेरी हॉनेस्ट, तुमी वॉट जाणांक एप्रिशिएट करताचे. आय वूड लायक टू एप्रिशिएट यू फॉर टेकिंग दिस इनिशिएटिव्ह. शाश्वती जी, थँक यू. थँक यू thank you each one of you. Thank you all. कांटॅक्ट करी मातशें. Very awesome. फर्स्ट टाइम अटेंड केलेलं ऍक्च्युली, मस्त खुशी जालें. देवस्थानांतूच बसून भजन आयकोन सांगून केता बरें. थँक यू. हरे कृष्णा, थैंक यू. ऑल ग्लोरीज टू श्रीला प्रभुपाद. हरे कृष्ण.